governor, submitting him a memorandum. We have called on the governor. We have submitted him a memorandum, putting all the facts on record, what had happened, and we feel that governor should not give consent to all these bills. Send it back to the assembly with a message that they should be again deliberated and discussed. Because these bills have been passed without discussion, without anything. In one day, they have passed 12 bills, 12 or 13 bills. Altogether, 22 bills have been passed in 2 days. Out of that, on second day, they have passed, third day, they have passed 13 bills. So that is what we have said, that these bills may be sent back and ask the message to the assembly to discuss it again. So, if any suggestion on the governor? No, governor has listened to our all the. He has not received the bills yet. Okay. What about next? What about next step on going on? Let us see first. Let it become law first. No, then only we'll see. तुमकां दिसता की गव्हर्नर आयकतले तुमचें? आम्ही आमचें काम केलां. गव्हर्नरान आयकुवप ना आयकुवप हें ताजें काम. ही इज अ कॉन्स्टिट्युशनल ऑथॉरिटी. आमी ताका सांगलां ताका ताज्यो पावर्स कितें आसा त्यो. ताजी एक पावर आसा, ही कॅन सेंड द बिल्स टू असेंट टू द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. He has another power where he can send it back to the assembly to reconsider. Third is he can give assent. Governor was very receptive and he was very he listened to us very well. But you know, he has to study the file when the matter comes before him. आणि एक फाटी तो फायल येयले की ते बिल अजून सद्या धाडना असेंब्लीन, स्पिकरान धाडना ते बिल सर्टिफाय सगळे करून मागीर धाडले. ते आमी सांगले ताका सगळे प्रोसिजर फेल केले म्हणून सस्पेंड केला रुल्स ऑफ बिजनस आणि रातभर हे सगळे बिल्स प्रेजेंट केले आणि मागीर सायन्सा पास केले सगळे. आणि इतले बिल टायम दिल ना. 48 hours कायदे प्रमाणे 48 hours पयले बिल सर्क्युलेट करपाचें आनी सर्क्युलेट केलें ना देखून अशें करून हरिडली पास केलें. गव्हर्नर कितें म्हणणें आसलेलें? आमचे गव्हर्नर कितले उलयला म्हणून जाता. डिसिजन फायनली तो मागीर एक पेपराचेर बरयता तेन्ना आमकां कळटलें डिसिजन कितें न्ही. थँक्यू. आम्ही आज गव्हर्नरा मुखार गेल्ले आणि हे जे आज सकाळी प्रेस कॉन्फरन्सान जे सांगिल्ले ते आमी गव्हर्नराक मेमोरंडम दिला आणि वी हॅव रिक्वेस्टेड द गव्हर्नर टू at least send the bills back to the house for proper consideration, deliberation, because we from the Congress party feel that a bill like this Bhumiputra bill, which has wide implications throughout the state for the people of Goa, needs proper deliberation and then consideration of it. Because we have found from what has happened, and our leader of opposition has also mentioned, that they have suspended the rules of the house. They have not presented the bills with the due notice of at least 48 hours, and they have bulldozed such a legislation along with 22 other bills without observing the proper rules of the house. We feel, and we honestly feel, that the governor will look at this very comprehensively in what the people of Goa are expecting from him. He being a constitutional authority, we have full faith in the governor that he will look at all the points that we have raised on behalf of the people of Goa. See, the bill has been hurriedly moved. In the bill, normally every bill has at the last memorandum of this financial implications. In that, if there is a financial implications, it is said they have to obtain the assent of the governor for introducing the bill. Most of the bills where financial implications are there, you have to in advance send it to the governor, get his assent to introduce the bill in the assembly. As far as this bill is concerned, in that financial memorandum it is mentioned that financial implications are to be accepted. So how much time it will take, sir, for the assent? How much time it will take? Depending upon how much time they take to send it to governor, then governor will be able to take it. They take normally sometimes 10 days, 15 days. There are certain procedures to be done. सर तुमकां दिसता की गोंयची अस्मिताय, गोंयचे कल्चर खंय तरी धोक्यान आहा म्हणून दिसता. पण आमकां दिसपाचो फक्त ना, लोकांक कितें दिसता तें चड इम्पॉर्टंट. आज गोंयभर वातावरण
हाजें जालां गोंयकारांक सगळ्यांक एक भंय पडला आनी ताका लागून सगळे जाण म्हणटात आरे कितें कितें करता तुमी अशें आमकां विचारता सर तुम्ही सर सर अशें ओके मी एकूच हे पॉयंट सांगलेलो मेन ते बाकी सगळे पॉयंट आमचे उलयले असेंब्ली सेशन हिंदी असेंब्ली सेशन एक मिनिमम 30 दीस घेवपा पडटा ते न घेता 2019 फक्त 7 दीस असेंब्ली जाली सॉरी 2020 फक्त 7 दीस असेंब्ली जाली आनी ह्या वर्साक फक्त 11 दीस म्हणजे असेंब्ली आसता कित्याक MLA इलेक्ट करता कित्याक की MLA म्हणजे कितें तो लोकांचो आवाज जाता आनी लोकांच्या वतीन ते थंय उलोवपाचें आसता जेन्ना तूं असेंब्ली सेशनूच घेयना तेन्ना डिस्कशनाकूच संदी ना सो नाल्यार असेंब्ली आसप कित्याक तुमी मिनिमम 30 दिसांची सुद्दां तुमी घेयना तुमी एक्चुअली मायज घेवपाक जाय गोंयचे सारके तुमचे वेगळे वेगळे इशू आसा पूण तुमी ते करीच ना नंबर 2 आमी गव्हर्नराचें लक्षांत हाडून दिलें की हो गोंयचे लोक हे सेन्सिटीव आसात आनी जेन्ना गोंयची अस्मिताय आनी गोंयची आयडेंटिटी धोक्याक येता तेन्ना ते कोणाक केअर करपाना लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जावपाक शकता आनीक लोकां भितर एक वेगळो तरी हें जावपाक शकता त्या खातीर गोंयचें फ्युचर डेंजरान आसा तेणें लोकांक एक न्याय दिवचे आनी लोक तेजे कडेन अपेक्षीन पळयतात की लोकांचो विश्वास ह्या सरकाराचेर कसोच ना लोकांक दिसता की गव्हर्नर कितें तरी आमकां न्याय दितलो आमच्या फायटाक न्याय दितलो आनी आमकां रस्त्यार येवपाक पडचें ना अशें लोकांक दिसता आमी तेजे नजरे उतर हाडून दिला वो एकूच आशिल्लो प्रश्न घेवन गेले की आनी कितें तरी मायनिंग ना आमी बेजिकली आयज फक्त एकूच इशूचेर आमी गेले ते फावटी आमी सगळे इशूज आमी डिस्कस केले ओके सर मातशें इंग्लीश हिंदी So today as your MLA and your party delegation वार जाता वार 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 जाता they met governor लाईव्ह basically on this लाईव्ह आज आमी गव्हर्नरा थंय आयिल्ले तुमकां खबर आसा जे वादग्रस्त भुमिपुत्र अधिकार बिल पास केल्ले आसा ते खंयच्याच घटका पसत ना जे नीज भुमिपुत्र त्या लोकांनी पसत आवाज उठयल्ले आसा पार्टी लेवल जावं दी जे समान लोक आसा पळय जे वेगवेगळे गांवचे वेगवेगळे घटकांतले जे भुमिपुत्र आहा तांकां पसून आवडना म्हणजे हो सरकार कितें करपाक सोदता म्हाका समजना एक कसली बुद्धी आयली म्हूण कळ्ळें म्हाका अशें म्हणटा पळय जाणटेले बी म्हणटाले कितें अशें वायट जाता तेन्ना बल्ले बुद्धी आयली म्हण ताका लागून हांकां बल्ले बुद्धी आयलो दिसता आनी हांचो वेळ आतां सोंपलो आसा ते जो लोकांच्या हिता खातीर बिल घेवपाचें आसता तें हिताच्या विरुद्ध म्हणल्यार गोंयच्या हिताच्या विरुद्ध वचपाचें गोंयच्या लोकांच्या विरुद्ध वचपाचें बिल पास जावपाक लागला ताका लागून हे मुखाल्लें म्हाका दिसता हे बरें कडेन आसतलें तेन्ना लोकांनी आतां बरोबर पूर्ण विचार करचो की ह्या लोकांक पळय आमी हावसां धाडटरी हे हावस तेंची बापायले अशें करतात आनी ते कितें डिसायड करतात तेन्ना आमी आतां परत एकदां विचार करचें आमी हावसां धाडट्या लोकांक कशें धाडपाचें खंयच्या लोकांक धाडपाचें आमचें हित पळोवपाचें गोंयचें हित पळोवपाचें लोकांलें हित पळोवपाचें ना अशें केल्यार एक हेंचे फाटलो हेतू अजेंडा तुमकां सगळ्यांक कळ्ळो आसतलो कित्याक लागून ते हेंचे कडच्यान आज आमची गोंयची वोट बँक वचपाक लागली आसा ह्या लोकांक ह्या BJP सरकार भारतीय जनता पार्टी कडेन आमच्या गोंयच्या जे नीज गोंयकार आसात ते नीज लोक भाव भयणी आसा तेंची वोट तेंचे कडच्यान पयस वचपाक लागला तांकां खूश भायल्यांक खूश करून वोट बँक तयार करपा खातीर हो निर्णय घेतलो आसा